हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आणि आयज हांवें धंय केल्ले. काल राती घातलेले धंय करपाक लागून. आनी अमूलाचें पॅकेट घेतलेलें, अमूल दुदाचें पॅकेट घेतलेलें, तेजें हांवें धंय केलें. आनी ही भुरगीं लागली की आपल्याक लस्सी करून दी. सो ते धंयाची हांवें आयज लस्सी केली. तितून एक पॅकेट 500 ml दुदाचे पॅकेटाचे धंय केल्ले. तितून मागीर साखर घातली 4 चमचे. ते धंय मागीर मिक्सराक वांटून घेतलें. एक 10 मिनटां हांवें दवरलें मिक्सराक फिरपाक. आनी तेज्या नंतर पेल्यात घालून ताका पिवपाक दिलें. बरी जाली आयची लस्सी. सो तुमी बीन करून पळयात कशी जाता ती, आनी म्हाका मागीर कमेंट करून सांगा की अशी जाली म्हणून. पियोन पळयता कशी जाल्या ती. जाय तितली गोड आसा. आनी जाय जाल्यार वेलची पावडर सुद्दां ऍड करूं येता. थँक्यू फॉर वॉचिंग.